राज्यात सिवेजी आणि कोयराक लागून बरेच त्रास जावपाक लागल्यात. काकोडच्या कोयर प्रकल्पातली सगळी घाण दूषित उदक सगळे नंदा लेकात व्हावता. ड्रेनात नुस्ती मेल्यात. हो प्रकल्प गावची आणि सैमाची नासाडी करपाक आसा. आनीक दुसरे प्रकल्प हांगा नाका आसा तोय बंद करपाची तयारी आमी दवरतात. सावर्डेकारांनी संबंधितांक शिटकावणी दिल्या. ड्रेनात मेल्ले नुस्तें, घाण उदक आणि सैम सुरक्षेचेर गंभीर प्रश्न निर्माण जावपाक लागला. काकोडा कोयर शुद्धीकरण प्रकल्पा लागसर विखारी स्त्राव जाल्ल्यान प्रदूषणाविशीं नवो हुस्को निर्माण जाला. सांडपाणी, कोयर उडप आणि दूषित उदका मार्ग त्रास दिवपाक लागल्यात. थंयचे थळावे तिडकल्यात. हाचेर जापसालदार आशिल्ल्यांचेर केन्ना कारवाय जातली, लोकांनी जाप मागल्या. सो आमी सोमारा नाल मंगळारा युनायटेड नेशनाक एक लेटर करता इमिडिएटली हेचेर दखल घेवची. कित्याक हे आमगेलें जे वर्ल्ड हेरिटेज सायट आसा, कितें हे आमगे नंदा तलाव हो डिस्ट्रॉय करता, तेजी फ्लोरा फावना सगळी काबार करता. सो तेका लागून आमी ते एक लेटर करता की जाता तितले बेगीन ह्या प्लांटाचेर एक्शन घेवची म्हणून. आनी पळय आतां कशें आसा, ह्या गव्हर्मेंट लेवलाचेर हें जावपा अशें म्हाका दिसना. कित्याक हितून भितर सगळी लोकांक खबर आसा हो प्लांट कोणें हाडलो. हो प्लांट हाडपाक कारणीभूत आमगे लोकांक ओपोजिशन आसतना आमगेलो आमदार ऑनरेबल MLA निलेश काब्राल म्हणटा हो प्लांट हाडला. सो तो गव्हर्मेंट लेवलाचेर तेज लेवलाचेर हो कसो बंद करपाक दिवपाना तो प्लांट. सो आतां आमकां तेजे वयर वचचें पडटलें. सो आमी युनायटेड नेशनाक लेटर करून कसोय करून हो प्लांट जाता तितली बेगीन सद्या तरी बंद करपाचो अशी अपील करतली. कित्याक लागून आतां हें उदक वता न्ही, नंदा लेक फूल काबार जातलें. मला नुस्तीं बिस्ती उबल्या मोरोन आनी नुस्तीं ऑलमोस्ट 2 साक नुस्तीं. आतां हांव कुडचड्यार आसलेलो. कुडचड्यार कोण तरी म्हणपाक लागलो हांगा मशीन चलता म्हणून ह्या लोकलांनी म्हाका फोन केलो. हांगा पळोवपा आयल्यार हे दी व्हडलें हेंच्यांनी व्हॉल्वो मशीन हाडलां आनी तें उदक सोडून दिता ते. आनी तें उदक सोडून दिता तें वता खंय साम नंदा लेक. आमगे पायका देवळा कडल्या व्हडलें म्हळ्यार थंयच्यान नंदा लेका टच जाता तें. आनी नंदा लेक म्हणटा तें आमगेलें हेजें वेटलँड डिक्लेअर केलां. हे तें आमगेलें कितें हय म्हणटरी हितून भितर नंदा लेका हें उदक वता. आनी जर तूं उदका जर वयर जर खंयच्या कलवटाचेर जर रावलो, उदका वास वयर येता आनी साम एमोनियाचो आनी तुगेलो हेजो कसलो मिथेन म्हणटा गॅसा सामको सल्फरा वास मारता, एसिडा वास मारता उदका. आतां उदका पांय घातले पळय म्हागे पांय खरपोवपा लागले, पांय आख्खे खरजता म्हागेले. आनी रातची हे काम चालू दवरता. रातची चोरयेन हेंका कित्याक काम चालू करपा हे. आनी ते सांगता पळय हेजे ह्या प्लांटा उदक हितून भितर सोडना म्हणून तुमगेल्या व्हिडिओ भितर सारखे आउटलेट दिसता आनी त्या आउटलेटींतल्यान साम रेड कलर कसले उदक सोडटा ते. हांगा नुस्ती मेली, जो उदकाची घाण येयली. आयज पळय सांजचे आतां आमी बेश्टे हांगा पळोवपाक गेले. पळयलें जाल्यार हांगा मशीन चालू आसा. मशीन चालू आसून रातचो आतां टायम पळयता तूं. आतां जाला म्हणटा तो कितलो टायम जाला आतां पळय 8:30 जाल्या. आनी हे पोकलीन घेवन आतां हे ते व्हडले घेवन मशीन घेवन ह्या कलवटा वयल्यार वचोन आतां ते मुखार वचोन तो निवळ करता आनी ते उदक व्हरपाचो सगळो प्रयत्न करता. आतां हे आयचे जे जाला तो गड्डो सगळो हे करपाची तयारी म्हणल्यार कितें हो पुरयलो मागीर मुखार परत येतले, परत नुस्तीं मरत रावतले. म्हणल्यार कोण उलयता पळय, कोण आवाज काडटा हे भुरगे, आवाज काडलो फाल्यां सारके केले दामले परत तेंच जातले. म्हणल्यार तेजें सोल्युशन काडपाचें अशें हांगा कांय उरलेंच ना कुडचड्यार म्हणटा तें. म्हणल्यार हे रिकरिंग अंदू जालें, फाल्यां जालें आनी आमी सगळें सोंसपाचें, हें गांववाल्यांनी सोंसपाचें. तर आतां आमी फाल्यां जो एक्शन घेतली हेजेर, आतां हे उदक जे टेस्टिंगाक धाडलां, हें धाडलां, हेजे वयल्यान हो प्रोसेस आतां हो गांवचेवाल्यांनी जे हांगा कोण आसा हेंच्यांनी आमकां साथ दिवपा जायो. आनी जेजेर एक्शन जाता ती अशी स्ट्रॉंग जावपा जाय की हें जाता तें आतां कंप्लिटली बंद जावपा जाय. हेजे फुड्याच्यान हांगा उदक येवपा जायना. नाजाल्यार आमगे दत्तराज बाबान सांगलें तशें प्लांट बंद करपाचो. सगळे लोकांनी येवन हो जो चालू आसा तोच बंद करपाचो. आनी हाडपाची जी तयारी चल्ल्या, कितें चल्ल्या ती आनी कांय ना. आसा तोच बंद करया. कित्याक ही परिस्थिती पळया आतां कशें काबार जावन वयतले आनी हांगासर खंडर जातलो. कुडचडे काकोडे म्हणल्यार खंडर जावन पडटलो. असो जर वेटाचो जो तेणी वेट आनी ड्राय जे सेपरेट करून जे उदक स्टॉक करता न्हू, थंयच्यान खंय तर कंटेनमेंट जावन हे नाल्या भितर येता अशें आमकां दिसून येयलें. कित्याक जो वास जो आमी थंय पळयलो त्या उदकाचो तो उबो रावपा जायना आसलें. त्या वासाची आनी हेजी सिमिलरिटी सेम. राज्यात सिवरेजीक लागून आणि कोयराक लागून सैमाचे बरेच लुकसाण जाल्ले दिश्टी पडटा. सिवेज उदकात सोडिल्ल्यान कितलीशीच नुस्तीं मेल्यात. पणजी मळ्यात, कुंकळी तळ्यात आणि हेर कडेन नुस्त्यांचे बळी गेल्यात. संबंधितांनी हाचेर आडनदर केल्ल्यान अशी परिस्थिती निर्माण जाता म्हणपाक अतिताय जावची ना. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर. उदरगतीच्या नांवान व्हडा प्रमाणात झाडां नश्ट केल्ल्यान पर्यावरणाचेर हाचो बरोच परिणाम जाला. देखीक अंदू पावसाचो लेगीत उणाव पळोवपाक मेळ्ळो. ताका लागून
हुस्को वाडत आसा. पावसाक उलो मारपा खातीर नावेली खासा रॅली घडोवन हाडली. ओनू पावसाक जाल्ल्या कळावान गंभीर हुस्को निर्माण केला. पावसाच्या उणावाक लागून लोकांमदी तणाव वाडत आसा. नावेलीत लोकांनी खासा रॅली घडोवन हाडली. भारतांतल्यान भायर गेल्लो पावस परत येवचो आनी उदकाचो उणाव आनी पावसाची समस्या सुटावी जावची अशी मागणी तांणी ह्या वेळार केली. लोकांचो हे रॅलीक बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. पळयात. वेल नमस्कार. आयज आमी आसात दोंगोरी सेंट सेबेस्टियन चॅपल आसा थंयसर आमी सगळीं एकठांय जाल्ली आसा. आमी हिंगा जमो एकठांय जाल्ले आसा. तुम्ही पळयला आमी एक कॅन्डल मार्च करपाचें आसा. ही कॅन्डल मार्च जी घडोवन हाडल्या आमच्या गांवाच्या लोकांनी. ही कॅन्डल मार्च आमी हांगा दोंगोरी चॅपला साकून आमी रूट दवरला रावोरा सायडीन वयतली. रावोरा साकून आमी मागीर माणपाड वयतली आनी दिस इज डन विथ द इंटेंशन. यू नो दिस इज पुरसांव जो आसा हे प्रोसेशन जे जावन आसा सेंट एंटनीचे प्रोसेशन. एंड एवरीबडी नोज इन गोवा that Saint Anthony is a saint who gives you the lost things. आणि आयज पावस ना जावन इतले गोरमेक आयज तुम्ही पळयला आसा तितले तरी लोक दुयेंत पडपाक लागला. भुरगीं जाणटेलीं आनी झाडां पिकां आमची शेतां. वी आर एंड ऑफ जून. So we are pleading today, we are praying today. This procession, it is dedicated, pleading to Saint Anthony, who always is the saint who gives us the lost things. That आमकां पावस दी म्हणून. बिकॉज आमची झाडां आमची शेतां भाटां सगळें आनी हे गरमी कित्याक जाल्ली आसा आनी पावस कित्याक ना कित्याक निसणटोन जाला दोंगोर आनी आमची झाडां आनी आमचे फिल्ड्स काबार केल्या म्हणून ह्या सरकारान. आमी सगळीं हांगा दोंगरकारां भाव भयणां एकठांय जाल्ल्यान किरीत भाशेन मागूंक देवा लागीं पावस ना आनी पावस ना जाल्यार उदक ना आनी उदक ना जाल्यार जीव ना जाल्यार आमी सगळीं एकठांय जावया आनी मुखार सरोया देवा कडेन मागपाक पावसा लागून. आनी जायते शेतकार शेत रोयनूच जाल्यार तांकां पावस नाशिल्ल्यान तांकां उदक नाशिल्ल्यान ते शेत सारकें काबार जाल्लेलें आसा. सो आमी सगळीं एकठांय जावया आख्खे संवसारभर मागुया पावसा खातीर आनी देव आमची पर्यानीच मागणी आयकतलो. देव बरें करूं. आयचो दीस आमकां सगळ्यांक कुरपेचो जावन आसा. मागण्याच्या मनान आमी हांगासर एकठांय जाल्या. सगळीं आमची कामां आमी सोडल्या. मागण्याक हो वेळ सारूंक आमी आयल्यात. कित्याक आमी जाणाव मागण्याक पदवी आसा. वी बिलीव इन द पावर ऑफ प्रेयर. आनी आमचो सांतातोन आमचो आस्कारी आमचो पात्रोन आमचो आवडीचो सांत आनी आमचे पुर्वज पासून ही परंपरा करीत येयल्यात. आदी पासून पावस कोण नासलो तेन्ना तकलेर फातर पासून धरून आमचे पुर्वज भोंवताले आनी मागताली आनी रोखडोच पावस येतालो. सांगातोन कोणे केल्ले मागणे केन्नाच निर्फळ जायना. आमची मागणी तो रोखडोच देवाक उबारता. तो आयज सांत आंतोनीची दिनोणी सायबीमायची दिनोणी मागूंक आमी हांगासर एकठांय जाल्या. जेन्ना ह्या पुरसावान आमी वांटो घेता भावार्थान आमी वांटो घेवया. खरेंच देव आमचे मागणे आयकता. देवाक आमचे पडलोले आहा म्हूण आमी जाणाव. सगळो पावस सगळो टायमार पडटालो. सगळे बरें जाताले. पिड्यार केला कोणेन आमी पिड्यार केला. झाडां पेडां कातरून दोंगर फोडून सगळे नाका जाल्ले प्रदूशीत करून आमी ही कास आमचेर मागोवन घेतल्या. पूण देवान आमची काकूट करची. सांत आंतोनीचे दिनोडेन आमकां पावस देवान धाडचो. आनी बोकरून आमची शेतकामती भाव भयणां आनी आमी सगळीं आमकां सगळ्यांक उदकाची गरज आहा. म्हणटकूच हो मागण्याचो वेळ आमी सारता आसतना सगळ्यांक सायबा पावस फावो कर आनी आमची काकूट कर म्हूण दोनया देवा लागीं मागोन सांत आंतोनीची सायबीण मांयची सगळ्या सांताची मोजत आमी मागुया. All praying for rain. We all want rain. This is a time when our streets are flooded. We pray to God through the intercession of Saint Anthony that we may get rains. Our fields are drying up, and may our Lord hear our prayer and open heavens for us. This is what our request, and we'll be praying our rosary the whole way round from Ravara, Dongori, from Dongori, Ravara, Mandapa, and back. And we pray that our Lord hear us and answer our prayer. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी अरुण नायक. चिंचणी वाठारात एक गूढ सोद जिज्ञासा निर्माण करपाक लागल्या. चिंचणी पाशांनी गणेश मूर्ती मेळ्ळ्या आनी थळाव्या लोकांचे लक्ष ओढून घेतिल्ल्याची माहिती मेळ्ळ्या. हो सोद रोखडोच ह्या वाठारात चर्चेचो विषय जाला. अधिकाऱ्यांनी पुरातत्व खात्याक फुडले तपासणे खातीर माहिती दिल्या. आज आमी आसात ते चिंचोणे आसात आनी ह्या चिंचोणे गांवाक आज एक
जी गणपतीची मूर्ती आसा ही सद्याक एक मेळे कडेन आसा वो एक चर्चेचो विशय जाले कडेन आसा. जेन्ना ही खबर जेन्ना स्थानीक लोकांक कळ्ळी त्या टायमार ह्या लोकांनी रोखडेच येवन हांगा पळोवन गेली, पळयले आनी तेणी रोखडे पुलिसे इन्फॉर्म केले कुंकळ्ळेच्या. त्याच बरोबर तेणी आर्कोलॉजी जे डिपार्टमेंट आसा ह्या आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटाक तेणी आतां कळयले कडेन आसा आनीक ते आतां येवपाचे आसात. पूण ही मूर्ती अकस्मात हांगा मेळप हो एक अजापाची गोश्ट जाल्ले कडेन आसा. आनीक ही गणपतीची मूर्ती आनीक ती ल्हान मूर्ती आसा आनी पाशाणी मूर्ती आसा. आनी ह्या पाशाणी मूर्ती जेन्ना हांगा सापडली तेन्ना कोण तरी एकटो हांगा लांकड काडपा आयल्लो, त्या मनशाक ती दिश्ट पडली. तेणें रोखडेच मागीर स्थानीक कामत म्हणटा हें आसा ताका सांगलें. तेणें मागीर रोखडे विवान म्हण ताका रायकर ताकाय सांगलें आनी तेणी येवन हांगा पाहणी केली. रोखडी तेणी पुलिसेक आपयले कडेन आसा. पुलीस हांगा सद्याक तेजी राखण जी आसा ही सद्याक करता. आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटान आमी मागतात की ही तेणी सकयल चवकशी करची आनी ही मूर्ती जी आसा ही आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटान व्हरचे. कित्याक हांगा सद्याक कांय पळयलें जाल्यार तशे अवशेश आसात कसले हेजो कांयच ना. पूण ही मूर्ती मेळ्ळ्यार आनी एक चर्चेचो विशय जाला. हेजेर सकयल चवकशी जावची. मजगती अधिकारी ह्या सोदाचे महत्व मोलावपा खातीर, सुरक्षा सांबाळपा खातीर आनी परिस्थितीचेर नियंत्रण दवरपा खातीर कुंकळ्ळी पुलीस सुवातेर पावले. हे संबंधीत खर चवकशी करपाची मागणी लोकांनी केल्या. पयलींची अशी पाशाणीची मूर्ती ही पयलींची अशी दिसता म्हणजे पयलींची. म्हणजे ताका लागून आमकां तातूंत भितर कांय चडशी म्हायती ना. म्हाका म्हणटा हांवें पयलें म्हणटा इन्फॉर्मेशन दिलें म्हणटा पुलिशेक दिलें आनी विमानाक सांगल्यार विमान म्हणल्यार अशें आसा. म्हाका एकल्यान कोणी सांगलें की बाजारांत कॅथलीक मनीस तो ताणें सांगलें की हांगा एक आपूण हें लाकूड कितें काडटालो आनी लाकूड काडटासतना आपल्याक ती मूर्ती मेळ्ळी म्हणून कळना. म्हणजे हांवें म्हणलें आपलें नांव यूज करनाका म्हणपाक आपल्या हांवें तें बेश्टें नाका अशें म्हणून तो म्हणपाचो बस बिल हांवें कांयच भिवपाक गरज ना. ते कितें आसता तें हांवें रोखडो रिपोर्ट पुलिशेक केलो आनी पुलिशेंतल्यान मागीर आतां हांगा पुलीस आयल्यान आमी पळोवपा आयले सायट पयलें ती आमकां मूर्ती मेळ्ळी. कितें सांगा पयलीं देवाची बी अशें कितें आसलें तुमच्या हांव भुरग्यांक? कांयच सांगूंक शकना. पयलींचें अशें म्हणून म्हाका कांयच सांगना. म्हणून आमी कितें केलें म्हणजे एक्सपर्ट आसा पळय तांकांच ताजे हें काडणी ताजे विशीं कितें आमकां कितें एक सूक्ष्म लागतलो न्ही. तेच्या कुशिवाक कॅनालाचो सद्या पुरवत आसा. हय कॅनल आसा म्हणजे ते पयलीं एक्सावेशन पळय करताले माती काडटा तेन्ना कडेन ती मेळपा आशिल्ली आसतली. पूण ताजेर कोणें लक्ष दिलें ना. आतां ते पळय लाकूड पळय जेन्ना तो काडून पळय गेलो सुकल्यां ती लाकडां तेन्ना ताका ती मेळ्ळ्या. दिसता कोणी हाडून हांगा दवरतलो बी अशें. असली मूर्ती दवरपाक शकना पाशाणीची. त्याने फोन केलो आनी हांगा गणपतीची मूर्ती मेळ म्हणपाक लागलो. सो आमी आयले मातशे 4-5 जाण मेळपाक. पळयलें जाल्यार हांगा पाशाणीची मूर्ती आसा ती पळोवपाक तर खूब पयलींची दिसता. सो आमी आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटाक कळयल्ली आसा आनी पुलिसांक कळयल्ली आसा. सो ते तेजेर मुखार कितें आसा तें सांगतले आमकां. कितें दिसता पयलीं हेजेर अशें कितें हांगा देवाची बी कितें देवाची बी आसपाक जाय न्ही. पयलीं साकून कितें तरी आसतलें न्ही देवाचें. ही मूर्ती मेळप म्हणल्यार कितें तरी आमकां गूड सायन न्ही. कसली मूर्ती आसा? ही गणपतीची मूर्ती आसा पाशाणीची. ते कशी आतां वयर सरली अशें दिसता ती म्हाका दिसता पयलीं हांगा हेचे कॅनलाचें काम बी करताले आसतलें न्ही. सो तेन्ना ती माती काडून कितें तरी हें केलें. सो ती पावसाची आतां ती साफ जाल्या आनी माती वचून ती साफ जाल्या आतां. सो आतां ती आमकां दिश्टी पडटा मूर्ती. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू.